स्वामी चिन्मयानंदाची भगवद्गीते वयली प्रवचनां ही जगप्रसिद्ध आसा. आतां तिसऱ्या अध्यायातले 2 श्लोक आमी पळोवया. पयलीं हांव श्लोक म्हणटा. सक्ता कर्मण्य विद्वांसो यथा कुर्वन्ति भारत कुर्यात् विद्वांस तथा शक्तः चिकीर्षु लोकसंग्रहं न बुद्धिभेदं जनयेत् अज्ञानां कर्मसंगिनां जोषयेत् सर्वकर्माणि विद्वान युक्तः समाचरन्. मनीस दीस रात काम करता. प्रत्येक लोक काम करता. सामान्य लोक सगळे कश्ट करतात. पूण कश्ट करपा फाटल्यान स्वताची भलायकी, म्हज्या कुटुंबाची भलायकी इतलेच इच्छा धरून तो करता आनी आपल्याल्यो इच्छा पूर्ण करपाक तो कश्ट करता. ताका समाजाचें पडिल्लें नासता. समाजाक तो कितेंच लावून घेना. ताजे आनी ज्ञानी मनशाचे भितर फरक होच. ज्ञानी मनीसूय कश्ट करता. दीस रात कश्ट करता ज्ञानी मनीस. पूण आपले स्वताची इच्छे खातीर न्ही. तो आपली मन बुद्धी सगळें पणाक लायता आनी समाजा खातीर वावुरता. तातूंत ताका आपल्याक कसलेंच मान, आपल्याक इनामां तेंय नाका आसता ताका. सो भगवान श्री कृष्ण अर्जुनाक सांगता, तूं ज्ञानी मनशा भशेन जा. समाजाक मार्गदर्शन कर आनी तातूंत तूं स्वताची इच्छा कांय पळयनाका. त्याच भशेन अज्ञानी लोकांच्या मनान कसलोच घुसपागोंदळ करनाका. भेदाभेद करूं नाका. ते पयलींच घुसपल्लेच आसात. तांकां आनी तूं कन्फ्यूज करनाका. सो आज नेता कसो आसूं जाय. जो नेता आसा समाजाक जो नेतृत्व करता तो एक आदर्श आसूं जाय. ताजें आपलें बरी वागणूक आसूं जाय. त्या बऱ्या वागणुके खातीर लोकांक ताका फॉलो करपाक जाय. आज कालचे पॉलिटिकल लिडर्स यथा राजा तथा प्रजा. तेच इतलें तांचें चरित्र, तांची वागणूक इतली घाणयारी आसता की बाकीचे सामाजीक लोक आसा ते तांकां कशें कितें फॉलो करतले. ते आमचे नेताच असले जाल्यार ते म्हणटा आमी कितें करपाचें. म्हणटकर एक नेता कसो आसूं जाय हेंय भगवान श्री कृष्ण अर्जुनाक सांगता. मनीस सतत फुडें वचपाक जाय. ताका वाट मेळना म्हूण तो त्या जाग्यार रावपाक शकना. ताणें सारकी योग्य वाट सोदून फुडें वचपाक जाय. आमी जर हांगच्यान दुसऱ्या गांवांक वतात आनी आमी वाट घुसपली जाल्यार आमी थंयच थांबना आमची गाडी. आमी वाट विचारून घेतात. आजकाल तर GPS आसा तें सगळें लायतात आनी आमी फुडें वचपाक जाय. अशें आमचें वागणें आसूं जाय. हरि ओम.